प्रोजेक्ट येतात त्याचबरोबर मोपा एक इव्हेंट जावचो आसा 14-15 तारखेक स्पोर्ट्स इव्हेंट आसा सो ताच्या बद्दल तुमची कितें मत आसा? पळय म्हाजें मत म्हणल्यार तुका सांगता एक हांव म्हाका सगळ्यांक खबर आसतली की पेडणे तालुक्यान मोपा एअरपोर्ट येयल्या नंतर जो डेवलपमेंट आसा विकास म्हणटा पळय ताचे वाटे सगळे ओपन जाल्या. कित्याक येदो व्हडलो एअरपोर्ट येयल्या उपरांत जो खऱ्या अर्थान विकास म्हणटा पळय तो जावपाक जाय म्हणून तर हांगासर मोपा एअरपोर्ट येयलो आनी ताका लागून अशा तरेचे हे इव्हेंट्स बी हे फुडें वचत रावतले. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आहा की गोव्याच्या बाकी भागाच्या तुलनेत पेडण्या तालुको हो खूब फाटीं आसलेलो म्हणून तो सरकारान येदो व्हडलो प्रकल्प हांगासर कार्यान्वीत केलो आनी मोपा एअरपोर्ट स्टार्ट जाल्या नंतर खऱ्या अर्थान पेडण्याच्या विकासाची दारां जी आसा पळय ती ओपन जाल्ली आसा. आतां तूं जो म्हणटाय म्हाका स्पोर्ट्स जो हांगा इव्हेंट येवपाचो आहा त्या इव्हेंटाक हांव म्हाजें पूर्णपणे समर्थन करतां. म्हाका पूर्ण पाठिंबो आसा. कित्याक तूं अशें म्हणटा कशें जेन्ना येदो व्हडलो एअरपोर्ट सरकारान हाडलो पळय आतां तो एअरपोर्ट चलोवपाक सुद्दां सरकाराक जायते तरेचे कसरती करच्यो पडटा आनी अशा इव्हेंटां माध्यमांतसून गोंयच्या आर्थीक दृश्ट्या पर्यटन वेवसाय म्हणून आनी खंयचो वेवसाय म्हणून ह्या सगळ्या हेका एक बऱ्या तरेची चालना मेळटा. पूण सरकाराचो प्रयत्न कितें आसा की अशा ह्या माध्यमांतसून पेडण्या तालुक्याच्या विकासाक हातभार लागचो आनी जेन्ना येदो एअरपोर्ट जेन्ना पेडण्यान हाडला पळय तेन्ना विकास येवचो म्हणून तर आमी प्रकल्प येयला न्हू. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज पळयात आमचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाचें तुमी जर काम जर पळयलें जाल्यार प्रत्येक बारीक समाजाक प्रत्येक समाजा घटकाक खंय तरी फायदो जावचो हो उद्देश दवरून सरकार काम करता. तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें आयज हांगासर आतां उक्तावण जालें पळय हेल्थ सेंटराचें हांगासर आयज GMC लिंक हेचो हें कितें तर आमचो मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आसा पळय ताचें एकूच ध्येय आसा की समाजाच्या प्रत्येक घटकाक प्रत्येक वर्गाक न्याय मेळोवंक जाय आनी सरकारचो फायदो जावंक जाय. म्हणून हांव तुका सांगता सरकार जो कितें आमचो विचार करता आमच्या भलायकीक आमच्या बऱ्या खातीर तो सरकार करता आनी ह्या असल्या स्पोर्ट्स इव्हेंट्साक ह्या माध्यमांतसून आमच्या खुबश्या ट्युरिजम म्हणा मागीर आमच्या मोपा एअरपोर्ट म्हणा हे खूब मोठी चालना लागतली आनी अशा इव्हेंटाक आपण पाठिंबो दिवप हें हांव म्हाजें कर्तव्य समजता. आतां दुसरी गोश्ट तुजो म्हणटाय थोडे लोक ताका ओपोज करता बरोबर. आतां जर समजा कोणाच्यो अशें कितें अडी अडचणी आसा परत कोणाक कितें समजा डिफिकल्टी आसा जाल्यार आमचो मुख्यमंत्री सदांच तत्पर आसता लोकां कडेन चर्चा करपाक आनी त्या चर्चेच्या माध्यमांतसून प्रत्येक मनशाक न्याय दिवचो आज प्रयत्न करता. पूण तांकां म्हजें एक आव्हान विनंती आसा की तांचे जर कितें जर अश्यो मागण्यो जर आसा ते आमी शेमण्या पासून ते सोडोवचे आनी सगळ्यांनी ह्या असल्या बऱ्या गोश्टीक पाठिंबो दिवचो जेणे करून पेडण्याच्या विकासाक खऱ्या तरेन हातभार लागतलो अशें म्हाजें मत.